Hello friends, good evening and welcome back to my YouTube channel. सगळे कशें आहे? बरें आहे सजमाता तुम सगळी बरें आहे म्हूण आनी हांव ह्या बरो. आनी आज थंय येयलो आहा शोवा. आतां एक ब्लॉग एंड केला आनी आतां थंय स्टार्ट केला न्यू ब्लॉग. आनी आज थंय आज तुमकां दाखोवपा येयलें थंय थंय क्लाउड्स थंय. आनी एसां पडटा पावस, सो तेका एसां मातशें क्लावडी आनी मातशें ग्रिनरी मातशें अशें करून शायनी अशें मारता न्हू. आनी आज आतां येयलो आहा आतां हिंगा हॉल हें. सो कोणा कडेन जाता जाल्यार गॅस करे गॅस एसां तुमी न्ही हॉलां गॅस करीत रावपाची. एसां डेली हॉलां अशें शिवा वयता. सो तुमकां खबर आहा शिवा येता म्हूण. सो म्हाका काम नासता जाल्यार हांव एक्चुली म्हाका जर तर म्हाका शूट आय जाल्यार हांव हिंगा येयना. म्हाका तर शूट नाय जाल्यार हांव हिंगा येता हें कामां येता. सो घरा रावन कितें करता काय म्हूण हांव कामां येता. सो आतां म्हगे सद्या थिंगा काम जालां हिंगा. आतां मागीर थिंगा दाखयता तुमकां थिंगा तें काम करताय सद्या. आनी म्हगेलें थिंगा एक्चुली जालें काम म्हगे कितें आहलो तें. सो आतां सद्या जालें. सो मागीर हा सो ताका लागून तें आतां हिंगा बसोन आहा. हिंगा स्टेप्स आहाय आनी आतां तें बसोन हो व्यू एन्जॉय करता हांव. आनी सामकें बरें जाता लायक कूल सामकें बसपा. आनी एकलो थिंगसर घोरायता तें तो बाडूडो सांग घोरायता तें कांय लागलो ना थंय घोरायता तो. पूण तेका अजून कांय लागलो ना. सद्या आतां हिंग आहल्यार आतां सद्या हिंगा बसोन आहल्यार तें कांय लागलो ना. आतां म्हज्या पयलीं कित्याक लागलें खबर ना. कित्याक म्हाका आतां हिंगा बसोन आहल्यार ऑलमोस्ट जालें 20 मिनटां मायज जाता म्हाका आतां हिंगा बसोन आहल्यार. कित्याक हिंगा वायब सारकी दुसरे भाशेन येता बसोन जाल्यार अशें करून हिंगा बरें दिसता बसपाक. सो तेका लागून हिंगा बसोन आहलो ना हिंगाचो. मागीर थिंगा काम केलां येयलां आनी हिंगा बसोन सुसेगाद तें. आनी एसां ब्लॉग म्हळ्यार अशें करून हें जाता म्हाका कितें जाता जाणा तूं. सो एक्चुली हांव शिवासां पावता 2 3 घर पावता. सो 2 3 घर पावलो म्हणटरी मागीर हांव आनी ब्लॉगा ते बरें फोना बगले आनी वचना. सोमतो डायरेक्टली वयता न्हांवता आनी मागीर डायरेक्ट न्हिदों वयता. आनी मागीर मागीर उठपा टायमींग मागीर लेट तो. मागीर हांव उठोच मागीर एटलिस्ट कितले उठोता हांव लायक 2 बी उठोता. आतां शिवा तर म्हाका 3 येवपा जाय, 3 भायर सरोंक जाय. सो हांव 2 उठोता 2 उठोता मागीर सगळें केलें येयलो तेश करून जाता. सो तेका लागून एसां ब्लॉगूय म्हाका कांय काडूंक मेळना आनी हें जालां हांव मातशें. सो हांव ट्राय करता एसांनी. सो चोया मुखार. आमगे थंय तिथे तांदूळ आनी आतां आमगे टायकॉन टायकॉन बाळांत वर. थिंग तांदूळ तांदूळ येता कितें जाता काड बेगीन काड ग तेजें तोंड तें तें गेलो सदां शेतां कामां करून थंय काळें हापर थंय. कितू करपाक कितें घेता तांदळां जालें न्हय हितून आतां ते हेची ती आनी ते पळय कितें तें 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 हें आहाय थंय अशें करून थंय बारीक हितून आतां ते थंय पडटा तो आतां ते एसो आख्खे काडपा जाय. आनी ते कितू आहाय ते ते आख्खे आहाय ते अशें करून ते काडपाचें. आतां ते येतले हितू वत दिसून ते बंदले आतां ते आनी बोत ती केदो जावपाचें तुगे तें केदो जावपाचें राती इकरांक जातलें. आनी आतां टायम घुड्यार मातसो चलना हिंगाचें. म्हाका तें गुडेल चलत जालें गुडेल तूं गेलो बाय मगे हवेली गेलो हांव तेकडो गेलो. आतां मागीर येयलो हवेली. आनी म्हणल्यार आयज सेकेंड डे. कालचो ब्लॉग थिंगा मातशें दाखयलो आनी आयज तें कंटिन्यू केला हांवें तोच ब्लॉग. आनी आतां मातशें हांवें केलां म्हगेलें काम. सो तें आतां मातशें आड पडलां. आतां चया जें वचपाचें आनी तें हें तें स्वता येयलें तें आतां मागीर भितर येयलें आपले भुरगे. तुमी पयलीं पगार केन्ना दिता? पगार तुमी पगार सतोपा कितें हांव बुजयना पळय. आतां तें आतां येयलें तें सतोपा पांय चोय तेगे खंय ते हें कितें पांय खंय गो तुगेले. Hi guys, this is my Pandu. This is Pandu, this is me and this is समझ रहे हो? कितें गो काड गो समझ रहे हो? कितें समझ रहे हो? समझ रहे हो? आनी कितें खंय प्रूफ आहा? म्हाका प्रूफ आहा. कसो प्रूफ आहा? चल गायस ते काजार जाला कितें गो ते मुदी गायलो आहा ते कोण न्हवऱ्यान गायल्या कोण गायलो गो ती? ही मुद म्हाका गायल्या. तूं भायर आतां व्हिडियोचे चोयला आसतलो एक सोफाचेर खूब बसोन आहलोलो तेणें म्हाका घेवन दिल्या. नानुगे बाल्टी मा दिसाक गेल्लोली. ती खंय गेलो तर ते? गांधी मार्केट ना न्यू मार्केट. ए पांय ही जाल्यार पांय काड ग. अरे राव रे ते शिकून मेटना जाता बरें जे तूं सता पांय येवं ते म्हाका. Guys, it's fun time, siblings time. ताका विचार ताका हेल्मेटा चॅलेंज पावलो काय म्हूण वयर सांगलोलें कोरया म्हूण. हेल्मेटा चॅलेंज करता तूं मारलोली कोण? हांव आसल्यार तो ना, मागीर हांव कामाक, हांव कामाक गेलो जाल्यार तो कामाक. When to remove, when to remove, remove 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 remove. आमकां इंग्लीश काय आतां काळ्या ना हांव बरें ना गायज, हांव बरें ना. अगो पयर एक गेम चलयली, गेम म्हणल्यार फानी गेम चलयली. अरे तोंडा उदक घेवपाचें कोट दोड पच्च मारपाचें देखल्या वयर ती ती बरी आहा. यो यो आतां कोरया कोरया यो आनी ना काय न्हू आतां चान्स. चो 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 गायज एज फाटल्या आतां आमी ती घाताय एड कोताय इतूक एड कोरया. इतूक एड आ हय चो इतूक एड यो कट it on. सो आतां आमी ते आतां आमी गेम करता खेळटा ते दोळे उदक घेवपाचें. सो हांवें उदक घेतला तें तोंडाक घेना उदक उब भाकोडेचो. सो उदक तोंडाक घेवपाचें आनी दोळे बंद करपाचे आनी कोण दोळे पयलो घडचो तेजे तोंडाचें फार्र उदक मारपाचें. आनी एकमेका हें जालां न्ही जाप कनेक्ट जालें आनी तेणें दोळे उगडले आनी हांवें दोळे फास्ट मारपाचें एकमेका तोंडाचेर. सो ते हांवें बुडयतलो पयलें माल जाल्यार त्या जाता रे हांसयत थिंगा बयले हांसयता यो. हांव कितू गोत घेत रावला बेग बेगीन राव. सिरियस आं ओके ओके आनी एक लास्ट. तूं मुद्दम सांगता काय जो बदला काडटा. थोडे घे तूं चड घेता थोडेशे. आवड मजा मुद्दम जाय मला. हांव तुका चोयता आपूण मारला. लास्ट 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 तुवें पयस गेला थोडें दवरला लास्ट. सो आतां आतां येयला आतां तुमकां हांव एक मुगे रिस्काची एक कांड करपाक गेला. कांड करता देर झाडा लागले एक कांड केला तो ही म्हणटा थंय तेगे टेडी बियराक आयलां तें मुगेलें बांदेन. आतां तें चोयलें न्ही गाळयो पडोंक शकता म्हाका कितें पडोवपाक शकता म्हाका. सो चोया सीन कितें जाता ती कळ्ळें न्ही. हांव हिंगा दवरता फोन. देर धाडायता हांव फोन हिंगा दवरता. हो कांड कितको जाता तो म्हाकाय खबर ना. सो चोया आतां हांव देर घडपाक वयता कितें जाता तें खबर ना. कितें जालें गो? कितें जालें गो? घाल न्ही गो. कसलो आला पांड बोन करके सांगता. अरे बोन करके सांगता. बोन करके सांगता. सिट्युएशन मातशें हाय जाल्लें, मातशें कूल जाला. व्हिडिओ काडपाक मेळना तेणें फोन बी भायर मारलेलो. आतां म्हाका जाप करपा ना. तें कितको माडोन चोयत तें ती तुमकां खबर आहा. आनी हांव व्हिडिओ हिंगा काबर करता आनी हांव व्हिडिओ पाडयना. हो व्हिडिओ हिंगा काबर करता आनी सदोता तुमकां आमगेलो व्हिडिओ लायक जातलो आसचो म्हूण. आनी जर तुमकां आमगेलो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, मागीर चॅनलाचेर जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय. आनी मेळ्या next video. Till then be safe and ride safe. Tata, bye bye, good night. Follow कराय आपल्या, फॉलो कराय.